दिवचले आयडीसी वाठारांत राती कडेन 12:30 वरांच्या सुमाराक फ्लॅटांत उजो लागलो। फ्लॅटांत रावपी अन्नपूर्णा गौडा सुदैवान वाटावली। विजेच्यो वस्तू लासून काबार जाल्यो। शेजाऱ्यांनी गॅस सिलिंडर भायर काढलो त्या कारणान व्हड अपघाताक आडायलो अशी माहिती अन्नपूर्णान दिली। शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळान उक्तायला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। काल दिवचलच्या इंडस्ट्री वाठारांत एका फ्लॅटान उजो लागपाची घडणूक घडल्या। साधारण 12:30 वरांचेर हो इन्सिडंट जालो। त्या वेळार त्या फ्लॅटान एकलीच बायल रावताली आनी ज्या घरान आनीक कोण नासले। त्या वेळार हो इन्सिडंट घडलो। घरान उजो लागलो तेन्ना तिणें आपूण भायर येवन जे शेजारी आसा तांकां कळयलें। त्या वेळार तेंच्यांनी वचून ते सिलिंडर तशेंच दुसरें सामान आसा तें काडलें। त्या उपरांत उजो आनीक भडकल्या कारणान तेंच्यांनी फायर ब्रिगेडीक कळयलें। त्या उपरांत फायर ब्रिगेड येवन तो उजो नियंत्रणान हाडलो। घरांतले चडशे इलेक्ट्रीक एप्लायन्सीस जळून खाक जाल्लेले आसा आनी जे एस्टिमेट आसा लॉस तो आजून सारको तेंच्यांनी सांगलेलो ना। तेंच्यांनी पुलिसांनी कंप्लेन केल्ली आसा। त्या उपरांत जे इन्वेस्टिगेशन आसा तें जातलें आनी जे लॉस एक्झॅक्ट कितें आसा तें कळटलें। ती सुदैवान ती एकटीच आसले कारणान बायल ती वाटावली आसा आनी सगळे जे घरांतले एप्लायन्सीस आसा ते भिंतींचेर सगळे फॉग म्हणजे जाल्ल्या कारणान ती भिंती काळ्यो जाल्लेल्यो आसा। हेच्या वरसून कळटा की तो उजो कितको भयंकर आसलो तो। सादारण 4-5 त्या बिल्डिंगेन फ्लॅट आसा आनी ह्या फ्लॅटान जे इन्सिडंट घडला असो जर सिलिंडर आनी कितें जर ब्लास्ट जाल्लो जाल्यार मोठो अनर्थ जातलो आशिल्लो तो टळलो आसा। डान्स म्हणून हांव न्हिदपाक गेलें। हांव न्हिदलें आनी 12:30 जाता थंय म्हाका वास येयलो। गुदमडूंक लागलें हांव भितर सुद्दां बेडरुमान। हांव म्हणलें कसले आवाज येयलो म्हणजे टिप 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 आवाज येयलो कोची सायडो। उठल्यार सगळो उजो हांगासर अशें म्हाज्या आंगारूच येवंक लागलो उजो। म्हाका भायर वचपाक जागोच ना। मागीर तशेंच कशें भायर धांवलें। म्हाका सुसात ना कितें करून कितें ना खंय उजो पेटलो तो म्हाका कळना जालें। मागीर हांव वयर धांवलें। मागीर तांकां सगळ्यांक आपयलें। ती येयली तेंच्यांनी सिलिंडर काडपाक प्रयत्न करता तेंच्या आंगारूच उजो येता। कितलीं जाणां धांवन भितर येयली काडपा खातीर तांकां प्रयत्न जावंक ना सिलिंडर भायर काडपा खातीर। मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो। फायर ब्रिगेड येयलो। मागीर ते उजो बीन पाळून सिलिंडर बीन सगळें फ्रीज बीन सगळें काडून भायर उडयलें जळयलें। म्हाजें सगळें इतलें नुकसाण जालें। हांव तितून वाटून भायर येयलें तें व्हडलें देवान म्हाका वाचयलें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।